भगवंत कुरसाचे कुरवीन निवारमका आमच्या देवा आमच्या दुष्पनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चीज. भगवंती मोरी एक देवाची माई आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चीज. भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियलो. नमान मुरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चीज. भगवंती मुरिये देवाची माई आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माई आम्हा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फौल जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढ्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताज्या कष्टान आणि क्रूसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरीफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मौत उजवाडाय माका राग सांबाळ आणि सलय आमेन. जेसू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आयसो विशय जावन आसा किर्तन 107 वळ 35 आणि 36 जावन आसा. अशें ह्या किर्तनान सांगलां अरण्य आसा थंय ताणें उदकाची तळी केली सुकी धरण आसा थंय ताणें जरी उबजायल्यो थंय ताणें बुकेल्ल्यांक बस्ती करूंक दिलें आनी ताणी आपणाक रावोंक थंय एक शहर बांदलें. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो हें कीर्तन आमकां देवाची सकत कितें म्हणून दाखोवन दिता देव कितलो बळिश्ट म्हणून आमकां दाखोवन दिता देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना त्या देखून तो कितलें व्हडलें अरण्य आसूं दे ताका थंयसर थळी तो उत्पन्न करता म्हणटा. हांगासर अरण्य म्हळ्यार राण म्हणून अर्थ न्हय मोगाचें न्हू ताचे बदलेक अरण्य म्हळ्यार मरुभुमी म्हणलो अर्थ जावन आसा. मरुभुमी तुम्ही जाणात थंयसर कसलेंच जिवीत ना त्या मरुभुमींत कसलेंच जिवीत ना उदक थंयसर ना आनी सकड सुखदड थंयसर आसा निराशपण थंयसर आसा असमाधान थंयसर आसा. हे सकड मनशाच्या जिविताक आमी लागू करीन जाल्यार मनशाच्या जिवितांतय खंयसर असले मरुभुमी आसा थंयसर देव ताका बदलूंक शकता थंयसर तो थळी उत्पन्न करूंक शकता थंयसर उदकाच्यो जरी वळोवंक तो करता. तर मोगाच्या न्हू आमचो देव कठीण आनी मोगासो जावन आसा बळिश्ट जावन आसा आनी तो कितेंच करूंक शकता त्या देखून आमी भियोवचे न्हय आमी खंयच्याच वस्तूंत भियोवचे न्हय निराशपणान जियोवचे न्हय सुखद आसल्या परी आमचें जीवन आसचें न्हय ताच्या बदलेक ख्रिस्त थंय मोगाचें न्हू
सोम्या थंय पत्येतल्या थंय नवें जिवीत येता म्हणलें आमी खंडीत जाणा जायसय. आमच्या जिवनांत मस्त भिरांत आसता न्ही गे. कितले पडी आमी भियेता मुखार कितें जाता कोण ना, कितलें निरासपण आमचे थंय आसा. आमचें जिवन थोडे पडी आमी देदस्पर जाल्ल्या परेन जियेता. मोगाचें न्हू भियेनाकात, कित्याक देवाक साधी म्हणलें कितेंच आसा गे. जर तुमी तुमचें जिवन त्याच सोम्याच्या पांयां तळा तुमी हाडशात जाल्यार थंयसर अरण्य आसलें तें थळें करचें सकत आसलो देव तुमचें जिवन बदलूंचो ना गे. तर सुक्या धरणी तावन जरी उपजवचो तो देव तुमचें जिवन बदलूंक शकचो ना गे. खंडीत जावन आमची पात्येणी तितली व्हरती न्ही मोगाच्यान. आमची पात्येणी तवळ तवळ आमी निरासता, कित्याक म्हळ्यार आमी मागल्ले आमकां मेळना म्हणून आमी चिंता. थोडे पडेन देवी आमकां परकुंच्या खातीर आमी कितें मागता तें आमकां दिताना वेळ करता. त्या देखून आमी निरासता, देवाक सोडून वयता, पुरपुरता, म्हज्याच जिवनांत अशें कितें, म्हज्याच जिवनांत असले मरुभुमी कितें म्हणून आमी सवालां करता मोगाच्यान. कितले पडी आमी देवाक सोडून पयस गेल्ले हांव आसा, कितले पडी आमी देवाच्या लागीं लागीं येजय आसले देवा तावन पयस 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 गेल्या. आनी आज आमी निराश जावन जियोंक कारण तेंस जावन आसा. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जेजू सरशी आयिल्लो कोणी मनीस निराश जाल्लो आसा गी. म्हजे एक सवाल तुमकां, तुमच्या आमच्या पुरा बायबलांत पळया, जेजू कडेन आयिल्ल्या हर एकल्या मनशाक जेजून जिवीत दिला. पातकी मनीस जेजू सरशीन आयले, मरी मग्दलेन आयली, प्रद्वारपणाची स्त्रीये थंयसर आयले, नेगार केल्लो साम पेद्रू जेजू सरशीन आयलो, थॉमस ताणें डावट केलें, दुबावच्या थॉमसाक जेजून नवें जिवीत दिलें, कोडकारांक गूण केल्लो समी, मेल्ल्यांक जिवीत केल्लो समी. ताका असाध्य म्हणलें कितें आसा गी ना मोगाच्यान. ताचे सरशी आयिल्ल्या हर एकल्या मनशाक ताणें जिविताची जर दिल्या. ह्या दिसांनी आमी ताचे तावन वळोन येता जिविताची दैवीक सकत. ह्या विशयांत आमी सदांनीत ह्या विशयांत आमी सांगूनच आसा. तर मोगाच्यान दैवीक सकत दिवचो तोच सर्वेस पर देव जरी उत्पन्न करतलो, तुमच्या जिवितांत परत स्पिरितांत तो भरतलो, त्या देखून तुमी ताचेर फात्येसय फात्येणी आसा जय. म्हजो देव म्हाका सोडून घालचो ना, म्हजो देव कितलेय कश्ट जावं दे म्हाका निराश जावंक सोडचो ना म्हणलें धैर्य आसा जय. थंय ताणें बुकेल्ल्यांक बस्ती करूंक दिलें. पळया देवाचो मोग, हर एका दुबळ्या धकट्यांचो मोग त्या सरस्पराक देवाक आसा. तुमी कितलेय दुबळे जावं दी, तुमचें तें कितेंच ना जावंक पुरो, या तुमचे कडेन आसून आतां फायनान्शियल प्रॉब्लमान तुमी आसा जावंक पुरो, रिणांत आसूंक पुरो, कश्टांनी आसूंक पुरो, निराश जायनाकात. कित्याक देव सांगता ताणें बुकेल्ल्यांक वस्ती करूंक दिलें. तस सर्वेस्पर देव ताका पात्येतल्यांक खंडीत तो जिवीत दिता मोगाच्यान. तर त्या सर्वेस्परात थंय आमी पात्ये जय. हें किर्तन आमकां स्पश्ट कर सांगता, बुखेल्ल्या थंय निराश जाल्ल्या थंय कोण दुबाव करता तांचे थंय हर एकल्यान थंय जिवीत दिवचें त्याच सर्वेस्परांत देवान जावन आसा. ताणें आपणाक रावूंक थंय एक शहरस बांदलें. पळया देवाचें बेसांव, त्या लोकांक बुकेल्ल्यांक कांयच नातल्या त्या लोकांक ताणें जेवण दिल्ल्या उपरांत, तांकां थंय वस्ती करूंक दिल्ल्या उपरांत कितें जाता, सकट बदलाता, सकट बदलाता. थंयसर जिवन उत्पन्न जाता, थंयसर ते शहरस बांदूंक लागले, वस्ती करूंक लागले, ते ग्रेस्त जाले. दुबळे कांय येता न्हू ग्रेस्तपणाक ते आयले.
हें सकल देवाक करूंक साध्य आसा मोगाचें हांव. हांव तुमकां एक ल्हानशें जिविताची काणी सांगता. तुमी सांत मारिया वियानीच्या विशयांत आयकलां जावंक पुरो. ताच्या जिवनांत तो सगळें जिवन पळयत जाल्यार तो एका सेमिनारीक जॉयन जाल्लो. तो सेमिनारींत जॉयन जाल्ल्या वेळार तो चड डल्ल भुरगो जावन आसलो, बुद्दू जावन आसलो. ताका थियोलॉजी फिलॉसॉफी ताच्या मतींत वसोंकूच वसनातली. त्या देखून एक दीस रॅक्टरान ताका घरा धाडचें म्हूण चिंतलें. तो वळ मेरी वियानी कितें करता, थंयसर आसल्या सेमिनारांत आसल्या एका मुरयेच्या इमाची मुखार वसोन समर सॉल्टींग करता. मुरये माये कडेन सांगता, म्हाका शिकोंक मोत ना जाल्यार म्हाका हें समर सॉल्टींग करूंक येता बरें, हांव तें करता. आनी तो कुस्ती करनासलो. थंय मुरयेचे इमाज भागोवन मेरी बियानीक पटलून धरता. तें पळयल्लो रेक्टार पयस धांवन ताका परत पाटी आपोवन व्हरता. मुखार ताणें बरें कर शिकनातल्यारय ताका वोर्द मेळटा. वोर्द मेळ्ळ्या उपरांत असल्या बुद्दू पाद्रपाक खंय घालचें? ताका एक पयसल्या गांवाक, पयसल्या गांवांत कांय नातिल्ल्या थोड्याच लोकां मदें आसच्या त्या आर्स म्हणल्या जाग्याक धाडटा. मोगाचें न्हू कितें जाता थंयसर? मेरी वियानी सदांनीत कन्फेशनाक बसता, कुमसाराक बसता. लोकांची पातकां ताका दिसतली, तो लोकांक बरें कुमसार जावंक शिकयतालो. अशें जाता आसतना सगळो शहर असो लोक त्या आर्स म्हणल्यार त्या नाका जाल्ल्या गांवाक वचून वस्ती करूंक लागले. थोड्याच तेंपा उपरांत आर्स व्हडल्या शहरांत बदलालें. मनशांनी आमी चिंतचें, हाका खंय घालचें पळया. ते पासून स्पिरीत व्हरून तो त्या ल्हानशा गांवाक गेलो, कांय नातले त्या गांवाक गेलो. आनी थोड्याच तेंपांनी तोच गांव एक शहरांत बदलालें. आयचें किर्तनी तेंस म्हणटा, ताणें दुबळ्यांक बुकयल्ल्यांक वस्ती करूंक दिले आनी ताणें थंयसर व्हडली शहरांस बांदली. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना मोगाचें. त्या देखून आमची पत्तिणी आमी थीर दवरूंक जाय. देवा थंय विश्वास दवरा. सुखादड आसले कडेन तो जिवीत उत्पन्न करता, उपजयशें करता. त्या देवाचेर तुमी पातयेया. खटी तुमची पातयेणी जावं दी, भाग्यवंत जावं दी तुमची पातयेणी. त्या पातयेणेंत तुमकां मेळोनी सदांच भलायकी आनी आशिर्वाद. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी दोन टेस्टिमनी आयकुया. दुर्बोळ्या सेवा
सो सोम्या तुवें केलो इतोसो सेवा जाऊच्या पेल्या सो सोम्या आदार दी कुर्पे सो ओ करू एका मेका सो सोम्या तुवें केलो इतोसो सेवा जाऊच्या पेल्या सो सोम्या आदानी कुर्पे सो सोम्या आदानी कुर्पे सो सोम्या आदानी कुर्पे सो प्रेज द लॉर्ड। एकली बहन आपली साक्ष दिवंक आशेता, ती म्हणटा म्हाका 15 दीस आतां म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत मस्त दूख आसली आनी हांव डॉक्टरा लागीं वेचा पयलें, डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन गेल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दांवाचे उतार हांव सदांच उसारनासली आनी डॉक्टरान मेनोपॉजा वरवीं म्हाका लम्स आसा म्हणून सांगलें। लम्स आसा म्हणून कळीत जाल्यार मॅमोग्राम करीचें म्हणून सांगलें। तेन्ना हांवें तें भावार्थान देवाचें उतार दिल्लें, हांव सदांच वडा भावार्थान उसारनासली आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका कांयच ना म्हणून दोतोरान कळयलां। इतलें म्हणलें आजाब केल्ल्या दन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां। प्रेज द लॉर्ड। लुसी डिसोजा म्हणली बहन आपल्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेता, ती म्हणटा म्हज्या नातवाक हरियेका पोटी ताप येतलो आनी ताचे प्लेटलेट सक्कड चड जातले, त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळोवन येतलें। आमी सक्कड भियेल्ल्यांव ते दळा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन गेल्लें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान वसारनासल्ल्यांव आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हज्या नातवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या। इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या दन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां। आतां आमी किर्तन 23:23 उसारया आनी 2 टेस्टमनी ताचे उपरांत आयकोव्या। मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता, म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता। काळक्या फाळक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे भेत म्हाका धैर्य दिता। म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय, म्हजे मातेक तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वत्ता, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली। सर्वेश्वराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो। प्रेज द लॉर्ड। सोफिया डिसोजा म्हणली बहन आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता, ती म्हणटा म्हज्या भावाक 1 वर्सा तावन किडनी स्टोन जावन आसले आनी ताका दोतोरा लागीं आपोवन व्हरतना दोतोरान ताचे ऑपरेशन जायचें म्हणून आमकां सलाह दिल्ली आनी आमी तेन्ना तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन गेलें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान उसारनासल्ल्यांव। तशेंच 3 to 4 वरांच्या लायफ सक्रमेंताच्या आराधना वेळार आमी वडा भावार्थान दिंबेर पडोवन रडोन रडोवन ताचे खातीर मागोवन आसल्यांव आनी आतां परतून टेस्टाक ताका आपोवन व्हरतना डॉक्टरांनी ऑपरेशन करची गरज ना म्हणून आमकां सांगलां। इतलें व्हडलें आजाब म्हज्या बाबाच्या जिवितांत केल्ल्या दन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां। प्रेज द लॉर्ड। सेलीन मॅन्युएल म्हणली बहन आपल्या बाबाच्या बायलेची साक्ष दिवंक आशेता, ती म्हणटा म्हज्या बाबाच्या बायलेक अपेंडिक्स जाल्लें आनी तें भितरच ब्लास्ट जाल्लें, त्या देखून दोतोरांनी ताचें ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें आनी तें ऑपरेशन सक्सेस जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन गेल्लें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार आमी सदांनीच एकुटाम जावन सदांच उसारनासल्ल्यांव आनी आतां ताचें ऑपरेशन सक्सेस जालां आनी ताचे भलायकी बरी आसा। येद्या वडा आजापा खातीर आमी धन्या देवाक काळजान तावन अर्गां दितां। क्रिस्त ते मोगाचे न्हू आमी आतां मागया। हे सर्वेस्वरा देवा, तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना जाल्यारय हांव एक किरकोळ मनीस, तोवळ तोवळ दुबाव करता, म्हज्या कश्टा वेळार हांव देदस्पर जाता,
मुझो विश्वास उणो जाता। सरेस्परा देवा तुझेर पत्तिनी दूरोंक म्हाका शिकय। हांव हांवें मागल्लें म्हाका आतां मेळना जाल्यार खंडीत तूं दितालोय म्हणल्यार भरवश्यान मागोंक म्हाका तुजी कृपा तूं दी। सदांच तूं म्हज्या संगातार राव आनी म्हाका सांबाळ आनी चलय। म्हज्या पिडे शिडेंत म्हज्या कश्टांनी म्हज्या दुखांनी हांव निराश जाल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितान नवी जिवीत तूं दी। तुजे जिविताची जर म्हजे थंय वळोवन दी। तुजे पवित्रत्मेच्या सक्तेंत म्हाका तूं जीव नवें कर आनी म्हजें जिवन नंदन कर। आयचो दीस म्हजो बऱ्या तरान जावच्या खातीर तूं म्हाका तुजो संगात दी सर्वेश्वरा। हेंस म्हजें मागणें तुज्या पुता जिजूचे नांवी हांव करतां। आतां आमी चार टेस्टमनी आयकोव्या। प्रेज द लॉर्ड। एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, म्हज्या पुताक काम मेळोंक नातलें। काम मेळ्ळ्यारी 2 दीस या 4 दीस तो काम करतलो आनी मागीर ताका तें काम करूंक जायनातलें। तवळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच वडा भावार्थान वसारनासल्ल्यांव आनी आतां ताका एका बऱ्या कंपनींत बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां। इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक आमी कळसंतावन अर्गां दिता। प्रेज द लॉर्ड। एकली भयण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक फायनल एग्जामांत बरे मार्क्स येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान वसारनासल्ल्यांव। आतां म्हजी धूव फायनल एग्जामांत 1st class पास जालां आनी ताचें रेजिस्ट्रेशन जावन मुखल्या शिकपाक बऱ्या कॉलेजींत ताका सीट मेळ्ळ्या। इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता। प्रेज द लॉर्ड। हेलेन म्हणली भयण उडपितावन आपली साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, 5 दिसा पयलें हांवें बँकाक वचून पयशे हाडल्ले आनी ते हांवें मेजून थंय पळोवनातले। घरा येवन ते दुसऱ्या दिसा हांवें मेजून पळयतना तांतू म्हजे पयशे उणे आसले आनी म्हाका मस्तुबेन दिसल्लें। तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव तेदना सदांच सगळो दीस उसारनासल्ली आनी तेदळा हांवें बँक मॅनेजराक फोन करून टिळशिलें। तांणी सांगलें, 3 दीस बँक बंद आसा, तुजे कडेन मिस्टेक जावंक पुरो ना जाल्यार आमचे कडेन मिस्टेक जावंक पुरो, तूं परवा येवन आमी चॅक करून पळया म्हणून तांणी सांगलें। इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां। प्रेज द लॉर्ड। शीतल फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, हांवें म्हाका एक काम फावो जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव उसारनासल्लीं आनी 2 दिसांनी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां। इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां। अर्गां तुका सोम्यांचेसू, होगळाप तुका सोम्यांचेसू, महिमा तुका सोम्यांचेसू।